नमस्कार. आम्ही पळयतात आमच्या मोगाचो चॅनल 8 स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से. मोगाच्यानो डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन साबार मालगोडे आनी नवे कलाकार आमचे भेटीक येतात उलोवंक आमचे लागीं आपल्या काळजांतले उलास, आपल्या जिविताची वाट, आपल्या तियात्र पालकार चलतेली वाट आमच्या मुखार आपली डायरी उक्ती करून सांगू. आयज असोच एक मालगोडो कलाकार तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो कलाकार, न्हय फकत एक्टर पूण सिंगर म्हणूनय जाणें नामना जोडल्यात बाब विक्टर रॉड्रिगीस. Ami teatris, zaites kotão sacrifício. Ami teatris, palcar cam kotão radis. Ami teatris, mola de gram são wag songi. Ami teatris, kukli mogi aminis. Viva teatris. विक्टर बाब, चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुका मनाक काळजांतल्यान येवकार. देव बरें करूं प्रदीप बाब. तुजें भुरगेपण आनी एक खोलीचो मोग हाचे वयर मातसो उजवाड घालशी. प्रदीप बाब, भुरगेपण म्हळ्यार सकाळीं उठोन आमी स्वताक आमगे पायके गोरवां आहलोलीं. सकाळीं उठप, तोंड भिदयलें, पांय 4 वरांचें उठोन दूद काडटालो, तें दूद घेवप, लोकांक एक कोणा दिवपा आहा तेंक दिवपा वचपाचें. तेजे उपरांत येयले, ब्रेकफास्ट केले, न्हेशिले, इस्कला गेले. पोतून सेम सिस्टम. पोतून दनपार येयले घरा, जेयले, दनपार कोणाय दूद दिवपा आहलें दूद दिलें, पोतून येयले, गोरवांक गेले, घेवन गेले सोमते तेंक चरोवपाक. हें आमगे जिवीत. आमी टील SSC जावं पर्यंत हें केलां. मागीर तोरी आसतना कंटिन्यू आहलें. मागीर तियात्रा मोग म्हणटा आमच्या रोगतांत आहलो. रोगता म्हणजे मुगे पाय तियात्रीस. ओके. आमगे तित्यो देखून तियात्रीस आहले. पाय तियात्रीस म्हळ्यार आमगे पाय आमगे जॅक फेरी नाचिला जावं मारे देवास्को आनी तेका गान मुखार हाडपी आमगेलो संदीप आंबे. ओके. हय. सो तें रोगतांतल्यान आहलें तियात्रीसपण म्हळ्यार. तूं पालकार केन्ना आनी कसो पावलो? हांव जेन्ना इस्कलां केन्ना कॉन्सर्ट कितें आहलें एक्टींग करतालो तें म्हाका दिसता मिनीन मारयोन कितें चोयलो आसतलें. ओके. चोयलो आसतलें. पूण म्हाका एप्रोच जाता आसतो आमगेलो संदीप आंबे येयलो. म्हाका म्हणून आलो, विक्टर तूं तियात्र नाचतलो? हांव म्हणलें कित्याक नाचपाना? ओके. रोगतां आहाच? ओके. कोणाक गो? मिनीन मारयो गे तियात्र म्हाका. मिनीन मारयो म्हळ्यार टाक्क म्हाका म्हणटा, अरे मिनीन मारयो रोसफाना ल्हान आसतना देखून नाचोता. तोय तियात्र काटा? ओके आंबे बाब, चल या करया. सो तेजे उपरांत मिन मारयो नाचलो आहलो. मिन मारयो एक 4-5 रावंड नाचिलो. मागीर म्हणटा तूं प्रोफेशनल सारकें चड. मोगाच्यानो आमच्या सांगाताक आसा विक्टर रॉड्रिगीस, जो पयलीं आपल्या इस्कॉलांत कॉन्सर्टाच्या रुपान पयलीं पालकार पावलो आनी मागीर ताका आंबे बाबान मिनी मारयेच्या तियात्रान येलो आनी मागीर तो जायतोच परजोडीत जायत गेलो. तुका जेन्ना एक भुमिका मेळटा तेन्ना ते भुमिकेची तयारी, तुज्या रोलाची तयारी तूं कशी कितें करता? प्रदीप बाब, पयलीं सांगपा म्हळ्यार न्हू, पयलीं कितें करतालो आमकां एक पाट प्ले दिता न्हू. प्ले तूं आहा तीच पार्ट दिताले. हय. तो तेदो म्हाका तितली आयडिया आसोना. सारकें. हांव फकत मुगलो पार्ट बाय हार्ट करतालो. स्टोरी कोण? वय वय कोण. आनी दुसरें कितें जालें, रिहर्सला गेल्या मुगे कित्याक जायना, तें कित्याक जाता. पूण कितें जालां, कोण एडवायस दिनासलो अमके भाशेन हें कर म्हणून. हांवें मागीर मुगे तकलेन कितें चिंतलें, हांव आतां म्हण आख्खी प्ले वाचतलो, मग दुसऱ्यांगे देखून कितें हांव तें वाचतलो. सो म्हाका तें इजी जावपा लागलें, प्रिपेर जावपाक, बाय हार्ट जावपा इजी जावपा लागलें. अदरवायज म्हाका कितले दीस लागता बाय हार्टूच जायना अशें म्हणटा हांव. सो कितें आसोता तें फुडल्यान पड तुगे तो डायलॉग आहा तेका लिंक आसोता. सो तें इजी जाता शिंगपाक. ती तयार जाली आनी तें तुका स्टोरी अंडरस्टँड जाली उपरांत तुज्यान तुगे कॅरेक्टराचे स्थितीत धरून जाता. हांव बाबा मुगे हो कॅरेक्टर हे भाशेन त्या कॅरेक्टर अमके भाशेन न्हेसोंक जाय. सारकें. सो ही तयार म्हणटा पयलीं तें सजमोन घेवपा जाय इतलें. हय. आयज आमच्या गोंयांत नाटकांय जातात, तियात्रय जातात. हय. पूण तियात्र जायतोच परजोडला, न्हय फकत गोंयांत, देशांत
परदेसान तियात्रीस पावले आमचे तियात्र पावले तेन्ना तियात्राच्या देखणाऱ्या विशीं तुजें मत कितें देखणारां सदां वयर मत दिवपा जाय वयर चड म्हळ्यार चड वयर जर तो देखणार नासलेले आमी तियात्रीस आसपा नासले ते तर आमकां एप्रिशिएट कोन्न नासले जाल्यार आमगे तियात्र परजोड पावपा नासले सारकें सो मुगे हेज्यान म्हाका दिसता तियात्रिस्तांव देखणारां चड वालो दिवपा जाय हांव सॅल्यूट करता सगळे तियात्र चोयताय तांकां मोगाच्यानो विक्टर रॉड्रिगीस तुमकां सगल्यांक चडांत चड देव बरें करून म्हणटा आनी आपले चेंपे भागयता तुमच्या मुखार कित्याक तुमकां लागून आमचे तिव्याक जिवे आसात आनी तियात्रीस जायतेच नवे नवे तयार जायत आसात प्रोड्युसर जायत आसात सिंगर्स जायत आसात एक्टर मुखार सरत आसात कित्याक तुमचो आशिर्वाद नासलो तुमचो सांगात नासलो तुमचें सहकार्य नासलें जाल्यार तियात्र केन्नाच मुखार पावचो नासलो तेन्ना तुमचो मोग तियात्र सवे असोच आसूं म्हण आमी मागता विक्टर बाब आज वेळ तुवें कितली सुमार कांतारां गायल्या जायत कांतारां तियात्रांनी म्हणलें हांवें पूण युट्यूबार फकत 3 कांतारां हांवें गेलें ओके 2 मुगे म्हणजे हांवें कंपोज केलोली आनी एक मुगे पायगेलें आनी ते पागे कांतार पाद्रीपण देवाची ताणें एकदम बरें चलोलां आमगे जॉयवीन बाबा गेले युट्यूबाचेर हांव घालतां ओके सो म्हाका जॉयविनाचेर चड विश्वास आसा कळ्ळें न्हू आनी शुटींग दिवन काड आसतना ताका घेवन कोता कितें करपा तें बाबा जॉयवीन म्हणटा आपूण कोणाक धाडप रे नाक रे बाबा म्हाका दुसरो नाका म्हाका तूं जायो कित्याक तूं कितको करूं तें तूं जाणा तूं आसल्यार म्हाका तें दुसरें हांव मागीर आमकां सांगो पडटा आमकां मागीर तें समना सो तो जाणा कितें करपा तें तुज्या ह्या कांतारांक लोकांचो रिस्पॉन्स कसो कितें आसलो हय रिस्पॉन्स म्हळ्यार प्रदीप सांगपा म्हळ्यार कांतरां जायते भाशेन आसताय कांतरां तुका डिसेंट बी चड व्यूज जावपा वचनाय कळ्ळें न्हू कॉमेडी पॉलिटिकल हय कॉमेडी पॉलिटिकल आनी आत लेटस्ट म्हणटा भुरग्यांक यंग भुरगीं कितें कोताय बरो हें कोन्न मोगा येशी ती कांतरां चलताय पूण ही डिसेंट कांतरां चलपा व्हेरी डिफिकल्ट तरी आसतो हांव हॅपी कितें आहा मुगे पयलें कांतार 30,000 प्लस जालो आहा दुसरें कांतार 60,000 प्लस जालो आहा आनी तिसरें कांतार पाद्रीची वयर पाद्री पोण देवाचें देणें इतलें लोकां लायक जालें आतां तेंचे म्हाका दिसता 1,61,000 कितें जाय ते ग्रेट ग्रेट कॉंग्रेच्युलेशन्स या थँक्यू वेरी मच तुज्या कांताराच्यो एक बरें तुका कांतार लायक जाल्यार तेच्यो 4 लायनी आमचे देखणार पळोवंक राव हांव कामाक वेताना वाटेर तूं सदांच मेवता गुड मॉर्निंग म्हणून वीश केल्यार मुरकेंच आसता म्हज्या विचाराक जबाब दिवंक तूं कित्याक लजता हें काडी चिरून पळय तें फकत तुकाच रावता हो मारिया बेगीन दी म्हाका मोगाचें उतर ओ मारिया तुजें म्हाका दी म्हजें काडीच तुका वर ओ मारिया हे हो मारिया बेगीन दी म्हाका मोगाचें उतर ओ मारिया हे मारिया तुजें म्हाका दी म्हजें काडीच तुका वर वाव मारिया बाय विक्टर रावता तुका आपले काळीज घेवन रावला तेन्ना तूं खूंय आसा थंयसान धांव मारून यो कित्याक विक्टर रावता तुजें काळजाचो मोग आपणाव विक्टर बाबा आमी तियात्रीस जायते फावटी पयस वेतात रातचे घरा पावतात जायते फावटी घरा कडेन कितें आयकोचें पडटा जायते फावटी घरान कितें तरी डिफरंट जाल्लें आसता तरी आसतना आमकां तियात्र नाचोंक वचोंक पडटा तुज्या जिवितान असो सासणांक तुज्या काळजान उरला एक असो अणभव तुका उगड आसा सासणांक म्हळ्यार फकत त्याच फिल्डांतले त्याच फिल्डांत ओके गोरचो म्हणटा जायतो आहा नो डावट तें गोरचें मुगे व्हडल इन्सिडंट म्हणटा प्रदीप 2011 हांव रोसवना तियात्र नाचतालो पागेर म्हूण आनी 2 एंट्री मारून तिसरी एंट्री देंवतालो ती शिडयेर मिसता ग्रीप आसना हांव देंवपाक गेलो ते शिडयेर स्लीप जावन पडलो आनी टार रोडाचेर ती स्टेज आहलोली तो पडलो आनी मुगे कुंपर फुटलो तो फुटलो तो हांव म्हणा भिनाका बेस्तो डिस्लोकेट जालो तो पूण प्रदीप बाब तुका सांगू SMRC साळुंकारागे हॉस्पिटलान मुगे एक्सरे काडलें मुगे कुंपर फुटोन पीट जालो आनी दोतोरान म्हाका सांगलें विक्टर तुगे हात इतलो देखून जालो न्हू इतलोच हॅपी जा पूण ना देवान म्हाका राखिलो देवान म्हाका सांबाळ्ळो आनी हो मुगे हात ओरिजिनल आहलो तेश करून सारको जालो आहा हो इन्सिडंट म्हज्यान केन्नाय जावपा ना विक्टर बाब रंगमाचेर आमी काम करतात लोकां पासत काम करतात लोकांक
एक खुशालकाय दिवंक आमी काम करतात Correct. तेन्ना देव सदांच आमच्या सांगाताक आसता सारकें आनी देवान सांगलां तूं पेल्याचो दुसऱ्याचो मोग कर हांव तुजो मोग करतलो तेन्ना त्या देवाचोच आशिर्वाद तुका मेळ्ळा जायत आनी तुजो कोपूर इतलो हें जावनूय ताका देवान आपल्या आशिर्वादांनी तो भरून हाडलो तुका बरो केलो देवा कारगन देवा कारगां विक्टर बाब तुजो आवडटो सिंगर आनी आवडटो एक्टर कोण प्रदीप बाब आवडटो सिंगर म्हणल्यार आतां तशें कोण हांवें जायते होय पूण उमक्याक मेन्शन केल्यार दुसऱ्या दूख जावपा नाका होय. पूण हांव पयलीं सांगता पयलीं तर कावंट करशी आल्फ्रेड रोज सिंगर सिंगर पयलींचो आल्फ्रेड रोज आनी दुसरें गीत म्हणल्यार सिंगर Actor. एक्टर आमचो संपलोलो आफोंस जावं FX आहलो इवन डॉनाल्ड आहलो आनी आतां हांव तारीक ओके आजून पासून ते स्टँडर्ड आहा म्हणजे ते स्टँडर्ड बरो एक्टर म्हणटा ते आहाय न्यू भुरगे बी आहाय न्यू भुरगे येयले जायते पूण ती ते स्टँडर्ड सांबाळूनाय ते लेवला सांबाळून तूं जायत्या प्रोड्युसरांचे म्हणजे डायरेक्शनाच्या अंडर तुवें काम केलां तुका बरें मार्गदर्शन मेळ्ळें आनी तूं बरो मुखार पावलो असो तुजो डायरेक्टर कोण नान अदर दॅन रोसफन्स कित्याक हांव नको मुगे पांय इस्कलां पिवन आहलो आनी तेन्ना कोलवा रोसफन्स क्लार्क आहलोलो तो न्हू तेन्नाय तियात्र नासतालो आनी तेदो तियात्र चोवपाक तो मुगेलो हांव तेगे बरो व्हडलो फॅन तो इतू म्हळ्यार तेका चोयलो न्हू म्हाका तेका चोयलो म्हणटरी हांव तेजे भाशेन तियात्रीस्ट जातलो तेजे भाशेन तियात्रीस्ट जातलो पूण जेन्ना तो तियात्र सारको बरोवपा लागलो न्हू आनी तेणें पड ते डायरेक्ट केले तियात्र न्हू ते भाशेन म्हाका दिसता डायरेक्शना वदान आयज पासून डायरेक्टर ना सद्याक आजून पासून त्या लेवल आहा मोट्टुगांव वच जावन डायरेक्टर बरे आहले नासले न्हू बरे आहले पूण ते तितले टायमान भितर शायन जाले मागीर नाय हांव इन्सल्ट कोना तांकां पूण हांव रोसफनाक तुका जो आवडलो तुका जाणें बरें मार्गदर्शन केलें तो रोसफन रोसफन बाब तुजो वावर तुजें गायडन्स आयज ताची तोखणाय कोत्ता तुजो एक्टर बाब विक्टर रॉड्रिगीस कित्याक तुवें ताका जायतें बरें मार्गदर्शन दिलें आनी जरी तर आमकां कोणूय बरो आदार करीत जाल्यार आमच्या काळजांत ताचें नांव सासणांक उरता तेच भाशेन विक्टर बाबाच्या काळजांत नांव उरलां रोसफन्स पोरबी रोसफन बाब तुका विक्टर बाब आमी जायते तियात्र नाचतात आनी जायते आतां नवे तियात्रीस्ट एक्टर भुरगे पासून आपलो रोखडोच तियात्र काडटा तुका दिसोंक ना आपलो तियात्र काडचो असो ना प्रदीप बाब कित्याक हांव नको कित्याक मुको न्हू चड टेंशन घेवपा जायना कित्याक हांव पयलो सोन चड टेंशन घेवन येयलोलो कळ्ळें न्हू सो मुको आनी एक्स्ट्रा बर्डन नाकेश म्हाका एज एन आर्टिस्ट दिलें हांव परफॉर्म करून येतलो पूण तियात्र काडूंक गेलो ती जायती अडचणी आसताय एक पाट तुका एक आर्टिस्ट बरो ना जालो त्या जगता तुवें धांवपाचो कोणा दवरपाचो कितें कांय कोणा इतू मुको हें ना बोर्ड ना कळ्ळें न्हू तेश कोन्न सो हांव ती टेंशन घेवपाक ना चिंतलो ना न्हू डायरेक्ट ना एक उतर चिंतलो ना ओके आयज पालकार जायते नवे कलाकार येतात जायते जाणांक जायतीं चेडवां येतात चेडे येतात जायतीं चेडवां स्कुलान कॉलेजीन आसतना ओके मागीर तांकां बोन करतात तेन्ना ह्या नव्या भुरग्यांक आनी तांचे मायपायक तुजो संदेश कितें चेडवां जाल्यार कित्याक तुवें सांगलें तुजें जिवीत कॉमेर्स जालें पायच्या सांगाताक कित्याक दूद लोकांगेर घरा पावप आनी मागीर इस्कॉलाक वचप शिकप आनी हे कलेचो मोग तुका लागलो तर सो चेडवांगे जाल्यार कितें आसता एक खरें तुका सांगता सगळे मायक पायक जाय आपल्यागे भुरगीं सारकीं रेस्पेदान रावलोलीं पूण ते रेस्पेदान रावपा जोण एकल्याक आहा मायक पायक इतलें सांगता जरी तर तुमगे चेडूं भुरगें तियात्र नाचूं सोदिता नाच दी तुमकां तो दिसता ना तें एश वांकडे रस्त्यार पडलें एश जातलें तें तुमी बाराबो वसाय पूण कोंतान तांकां नाच दी तांकां लोकांक दाखोवन दी आपल्यागे भितर कला आहा ती आतां चेड्यां खबर चेडे देखून येताय बरें आहाय जायत बरें आहाय आनी म्हाका जाय यंग भुरगे येयलोले कितें ना जाल्यार तियात्र म्हणटा तें आनी देखून येवच नाय भुरगे तर नाय जाल्यार मुखार तियात्र म्हणटा तें आसपा नाय
सो तेका लागून तियात्र भुरगीं आसूं जाय पूण एक मुगे एकूच मागणें भुरग्यांक डिसिप्लीन सांबाळे मातशें दुसरें म्हणटा जेन्ना सिनियर तूं कितें सांगता मानून घे तेंक रेस्पेद दिये हें वेरी इम्पॉर्टंट कित्याक तेंकांय कोणें तेमी कोणाक जर रेस्पेद दिलो मू ते सिनियर मू आयज आहाय तुज्या जिवितांतलो तुवें प्रसंग सांगलो मातशें सान देंवता आसतना तियात्रिस्टा बाराबरचो कितें प्रसंग तुका उगडास आसा तियात्रिस्तांचे बराबर प्रदीप बाब आमगेलो संपलोलो रोजरी फंड्स जेन्ना क्वीट वॉर जालें तेन्ना तेणी येवन एक म्हजें दुसरें गोवोरमेंट तियात्र काडलो तितून आमचो क्रिस्टिफर एक्टींग करतालो क्रिस्टिफरा कसलें जालें कामां लागून हें मेळनालें म्हणजे येवपा मेळनालें तियात्रा आनीक रोजरी फंड्सान म्हाका पयलो मातशें क्रिस्टिफरा रोल कर म्हणून ओके आनी पायको खबर धाडली पाय म्हणलो बाबा अशें अशें को आहा तूं कोता हांवें म्हणलें करया रे पाय कित्याक बील तूं करया गेलो आनी पायन म्हाका एक कांतार काण दिलोलें तेंय कांतार सो रोजरी म्हणलो रोल कर हांवें म्हणलें करया केलो रोल केलो जायत शो केलें तितून कांतारूय म्हणलें ओके तितून कांतारूय म्हणलें आनी म्हाका थिंगा एक व्हडलो भाग म्हणल्यार कितें हे आमचे कोण ते झेवियर मार्कूस आनीक सोंपलोलो केजी हय ते त्रियो म्हणटाले आवय एक त्रियो इतले फावट रिपीट 9 फावटी तेश को रिपीट येतालो इतलो बरो तितून आमचो हेम बॉयर आसलो ओके हेम बॉयर आनी म्हाका टाय मारूंक जाय आसलो म्हाका टाय मारूंक कोणा टाय मारूंक कोण हें कोण म्हाका टाय मारून शिकय रे टाय मार कोण चेड्या हिंगे म्हणो कोण संपलोलो हेम बॉयर चेड्या हिंगे हांव कोण दाखयता म्हणलो एक एशें बरो कोन्न आतां सांगता धाकटे भुरग्यांक कितें कोन्न शिकयताय न्हू एशें बरो कोन्न तेणें म्हाका टाय मारून शिकयलो आयज हांव टाय मारता न्हू हेम बॉयरा लागून शिकिलां तेका देवन सरींचे राज फाव करूं बरोबर बाब विक्टर बाब आमी जायते फावटी म्हणटात हांव तियात्र नासता आंकवार आसतना उमेदीन जाता माय पाय घरा कडेन आसता हय काजात जाल्या उपरांत कांय जाणांक ऑब्जेक्शनां येवंक लागतात ना. घरा कडल्यान वॉट अबाउट यू मुगे बायलेगे तेश कोन्न ऑब्जेक्शन आसो ना म्हणल्यार कितें जालां तें खबर आसलें हांव तियात्र नाचत तें खबर आसली पूण एकू म्हाका फायदो कितें जालो तो सांगता तुका तें तियात्र म्हण तें चोयन आसलें हांव जेन्ना रोसोना तियात्र नाचतालो तेन्ना हांव काजार जाला आनी तेन्ना रोसोनाचें तियात्र सारकें बरें सारकें खडेगान चलताय हांवें म्हणलें चोवपा या गो तूं तियात्र चोयना बेश्टें बस म्हजी बारा येशोत म्हजी बारा येयला मागीर घरा वयच्या बारा वयच्या मेळटो न्हू बसोन चोयलें एक तियात्र चोयलो दुसऱ्या रावंडा तियात्र चोयलो ते आनी आतां मुगे बायल उमक्या गेलो तियात्रा मडगांव या मरे हांव तेका जाता बरो आहा तो तियात्र आब्बा बरो आहा हेंच तूं तियात्र नाचो तेका म्हणून जाल्यार तुका बरें दिसतलें लोकांनी तियात्र बरो आहा म्हणजे तुवें आमच्या तियात्राचो एक ऑडियन्स वाडयलो ओय वाडयलो आनी वाडयलो तो बरो आहा हांव देखून वयस न्हू म्हणटा तें म्हाका वच्चा पळय सो वीच मिन्स एक हातीन दोग जाण जाले होय तियात्र म्हणटा तुका कसलीं टेन्शन आसा प्रदीप बाब कसलीं टेन्शनां तूं तियात्रा गेलो ते 3-3.5 वरां तुगे मायंड डायवर्ट जाता तुगे दुयेंस तुका सांगपा म्हणल्यार दुयेंस देखून पयस जाता दुयेंत आसलो दुयेंत देखून आसतना तूं एक्टींग करूं येता तेन्ना तुका खबर देखून आसा दुयेंत आसत सारकें हें वखद आमगेलें तियात्र म्हळ्यार मेडिसीन हय खंयचीय कला आसा ती जरी तर ते कलेन तूं सारको जीव घालून वावर करीस जाल्यार तुजें जिवीत जें लायफ आसा दूख आसा तें ऑटोमॅटीक कुशीक सर हय खुशी जाता विक्टर बाब चॅनल 8 जॉविन बाब फर्नांडीस हे डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन साबार मालगोडे आनी नव्या कलाकारांक लोकांच्या मुखार हाडटा तांचें जिवीत परगटूंक तियात्राचें तांचो वावर परगटूंक हाचेर तुजें कितें मत प्रदीप बाब एकदम बरें म्हळ्यार कितें जालां चोय आयज आमी आहाय फाल्यां आसपा नाय कोण जाणा आमगे वावर कोण चोयला वावर चोयलो ना जाल्यार एटलिस्ट हें पड कितें आमगेलो जॉयवीन बाब कोता तें उरलें सासनाक गेलो बाबा चॅनल 8 माले जॉयवीन दिल से माले ओ आर्टिस्टा हेगे आसलो मरे हें तुका हिस्ट्री मेळटा सारकें म्हणजे हो तियात्र आसलो मू सो मुगे भाशेन जॉयवीन कितें कोता न्हू तें एकदम बरें काम करता आनी हांव जॉयविनाक वालोर दिता जॉयवीन बाब वालोर तुका
एक काम तूं कोता तें काम करीत राव तुगे देवान तुजी बेसांव घालूं आनी तुगेले वावराचेर बेसांव घालून तूं व्हडलें देवान धेण दिलां तें सदांकाल मुखार व्हरून हांव देवा लागीं मागोता. देव बरें करूं. आमी देवा लागीं मागतात देवान तुकाय तुजे एकोलेचे देण्यान जायतो परचुडीत करूं आनी भरभरून तुका दिवं आनी बरी भलायकी हे वावर करतना तुकाय दिवं. विक्टर बाब, चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तुका उलो मारलो, तुवें वैकात दिलो आनी तूं आयलो, तुजो वेळ आमच्या सांगाताक सारलो आनी तुजें तियात्रीसपणाचें जिवीत तुवें आमच्या देखणार आमकां मांडलें. त्या पासत चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुजे मनाक काळजांतल्यान उपकारी आनी एक ल्हानशीच भेट तुका चॅनल 8ची. देव बरें करूं जयवंत बाप, देव बरें करूं. मोगाच्यानो वाचलो तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो बाब विक्टर. अशेंच मालगोडे नवे तेच भाशेन इस्टाब्लिश कलाकार आमच्या सांगाताक येतले उलोवंक आमचे लागीं आपल्या तियात्रीसपणाची जिविताची काणी. तेन्ना चुकय नासतना तुमी सगळीं जाणां पळयत रावात चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से. Viva Goa, viva Teatris.